नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयजच्यान उत्तराखंडाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर वतलीं. खुबशी प्रमुख अर्थवेवस्था अनिश्चितता आनी आर्थीक आव्हानांचो फुडो करता आसतना भारताची प्रगतीची गाथा जगाक प्रेरणा दीत आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. आसाम नागालँड शिमेर कच्चे तेल आनी सैमीक वायू सोदून काडपा खातीर आनी उत्पादन करपा खातीर केंद्र सरकार आनी आसाम आनी नागालँड सरकारां मदीं त्रिपक्षीय समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जाली. आयसीसी बायलां T20 क्रिकेट विश्वचषकाच्या 10व्या आवृत्तीक आयज सावन सुरवात जाता. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयजच्यान उत्तराखंडाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर वतली. हे भेटी वेळार ती देहरादूनांतल्या भारतीय लश्करी अकादमींतल्या 198व्या नेमान अभ्यासक्रमाच्या आनी 141व्या तंत्रीक पदवी अभ्यासक्रमाच्या पासिंग आउट परेडचो नियाळ घेतली. खुबशी प्रमुख अर्थवेवस्था अनिश्चितता आनी आर्थीक आव्हानांचो फुडो करत आसतना भारताची प्रगतीची गाथा जगाक प्रेरणा दीत आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. तांणी आत्मनिर्भरतेच्या दिशेन देशाचो संकल्प अदीक घट्ट करपाच्या गरजेर भर दिला आनी विशेषता अक्षय उर्जा क्षेत्रांत जागतीक स्तरावेल्या सर्वोत्तम पद्दतींचो अवलंब आनी अंमलबजावणी करपाच्या म्हत्वार उजवाड घालो. नवी दिल्लीत राष्ट्रपती भवन सांस्कृतीक केंद्रांत आयोजीत निती आयोगाच्या गव्हर्निंग कावन्सिलाच्या 11व्या बसकेच्या अध्यक्षस्थानार आसतना प्रधानमंत्र्यांनी हें प्रतिपादन केलें. विकसीत भारत एट 2047 खातीर सर्वसमावेशक मानवी विकास ही ह्या वर्साच्या बसकेची संकल्पना आशिल्ली. ह्या बसकेक 28 राज्यां आनी 5 केंद्रशासीत प्रदेशांचे मुख्यमंत्री, नायब राज्यपाल आनी प्रशासक उपस्थित आशिल्ले. निती आयोगाच्या गव्हर्निंग कावन्सिलाच्या बसकेत सगळ्या 28 राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांनी सहभाग घेवपाची ही पयलीच वेळ. आसाम नागालँड शिमेर कच्चे तेल आनी सैमीक वायू सोदून काडपा खातीर आनी उत्पादन करपा खातीर केंद्र सरकार आनी आसाम आनी नागालँड सरकारां मदीं त्रिपक्षीय समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जाली. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, आसामाचे मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा सर्मा आनी नागालँडाचे मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो हांच्या हाजिरेंत नवी दिल्लीत ही कबलात जाली. ह्या वेळार उलयतना अमित शाह हांणी हाका इतिहासीक खीण म्हणलें, कारण ह्या उपक्रमाक लागून तेल आनी सैमीक वायू हांच्या संशोधनाची संद वाडटली आनी खनीज संशोधनाची शक्यता निर्माण जातली. हो निर्णय नेशन फर्स्ट आनी सहकारी संघराज्याच्या भावनांचें प्रतिबिंब आसा अशें तांणी सांगलें. तेल ही राष्ट्रीय संपत्ती आशिल्ल्यान ताच्या संशोधनात कसलीच आडमेळी येवची न्हय हाची जतनाय घेवन दोनूय राज्यांनी राष्ट्रीय हितान मुखार वचपाचें मान्य केलां अशें तांणी सांगलें. हे कबलाती वरवीं ह्या मळार तेल आनी वायू सोदपाक व्हड चालना मेळटली अशें गृहमंत्र्यांनी सांगलें. ह्या कबलातीक लागून ह्या वाठाराची तेल काडपाची तांक जी सद्या दिसाक 1000 ते 1500 बॅरल आसा ती 10 पटींनी चड वाडटली असो अदमास आसा. फक्त एकाच वाठारांतल्यान 15,000 कोटी रुपया परस चड उत्पादन काडपाची तांक आसा अशें अमित शाह हांणी सांगलें. हम सब एक ऐतिहासिक क्षण के साक्षी हो रहे हैं. इससे ऑयल और नेचुरल गैस की एक्सप्लोरेशन की संभावनाएं बढ़ेगी, मिनरल की भी खनन की संभावना खड़ी होती है. दोनों राज्यों ने ये निर्णय किया 50-50% कर भारत के तेल के उत्खनन में बाधा न बने, क्योंकि ये राष्ट्रीय संपदा है और मुझे लगता है कि ये भाव बहुत महत्वपूर्ण है. वाणिज्य आनी उद्योग मंत्री पियुष गोयल आयज सावन सुरू जावपी स्वित्झर्लंडाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार आसात. ह्या दौऱ्या वेळार मंत्री स्वित्झर्लंडाचे राष्ट्राध्यक्ष गाय पार्मेलीन आनी स्वित्झर्लंडाची अर्थीक वेवहार विभागाची राज्य सचीव हेलन बुडलिंगर आर्टिडा हांची भेट घेतले. तशेंच गोयल स्विस वखद निर्माण क्षेत्रांतल्या मुखेल प्रतिनिधी कडेन संवाद सादतले. वाणिज्य आनी उद्योग मंत्रालयान सांगलें की ह्या दौऱ्याक लागून भारत स्वित्झर्लंड मदली अर्थीक भागीदारी अदीक घट्ट जातली आनी भारत युरोपियन फ्री ट्रेड असोसिएशन वेपार व अर्थीक भागीदारी कबलातीच्या अंमलबजावणी बाबत चर्चा सुलभ जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावल्यो खबरो. नवी दिल्लीत 13व्या ब्रिक्स शारीकरण मंचाची सुरवात जाली. भारताच्या अध्यक्षतेखाला आयोजित या 2 दिसाच्या मंचार ब्राझील, रशिया, इंडोनेशिया, भारत, चीन, दक्षिण आफ्रिका, इजिप्त, इथिओपिया, इराण आनी संयुक्त अरब अमिराती हांगाचे मंत्री, वरिष्ठ सरकारी अधिकारी आनी शारी विकास क्षेत्रांतले तज्ञ एकठांय आयल्यात. ते शारी विकासाकडे संबंधित म्हत्वाच्या प्राधान्यक्रमार चर्चा करतले. या मंचाचे उक्तावण करतना केंद्रीय गृहनिर्माण आनी शारी वेवहार मंत्री मनोहर लाल हांणी म्हणलें की जागतीक विकासाच्या चर्चेंत शारी विकासाचो अजेंडा अदीक ठामपणान मांडपाची ही एक संद आसा. सर्वसमावेशक शारी विकास, हवामान आनी आपत्तींक फुडो करपाक सक्षम मुळाव्यो सुविधा, संस्थांचें बळकटीकरण आनी डिजिटल नवोपक्रम हे भारताच्या विकासगाथेचे मुख्य आधारस्तंभ आसात अशें तांणी अधोरेखीत केलें. ब्रिक्स शारीकरण मंचाच्या फाटभुंयेर भारत आनी रशिया मदीं द्विपक्षीय बसकाय जाली. गृहनिर्माण आनी शारी वेवहार मंत्रालयान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे बसकेचे सहअध्यक्षपद गृहनिर्माण आनी शारी वेवहार राज्यमंत्री तोखन साहू आनी रशियाचे बांदकाम, गृहनिर्माण व उपयुक्तता सेवा उपमंत्री युरी मुत्सेनेक हांणी भुशयले. शाश्वत शारी विकासाच्या क्षेत्रांतले द्विपक्षीय सहकार्य वाडोवपा बद्दल सखोल आनी फुडाराचो वेध घेवपी चर्चा करपाची संद ह्या बसकेंतल्यान मेळ्ळी. दोनूय वटांनी शाश्वत शारी विकासाबाबतच्या प्रस्तावीत समजिकायेच्या कबलातीच्या चर्चेंतल्या प्रगतीचो आढावो घेतलो आनी ती कबलात बेगिनात बेगीन अंतीम आनी पुराय करपा बद्दल आपली कटिबद्धता व्यक्त केली. सध्या सुरू आशिल्ल्या संघर्शाक लागून संबंदीत क्षेत्राच्या पलतडी व्हड किंमत मेजची पडटा आनी वेगवेगळे बदल घडून येतात अशी चिंता परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी व्यक्त केली. फिनलँडांत जाल्ल्या कुलतारंता टॉक्स ह्या उलोवपा वेळार फिनलँडाची परराष्ट्र मंत्री एलिना वाल्टोनन आनी संयुक्त अरब अमिराताचे सहाय्यक परराष्ट्र मंत्री लाना नुसीबे हांचे वांगडा उदेती सत्ता आनी नवीन भूराजकीय स्पर्धा विशयार चर्चा करतना तांणी हें स्पश्ट केलें. तशेंच ह्या संघर्शाचे परिणाम उणे करपाचे आनी मुत्सद्देगिरी खातीर अनुकूल परिस्थिती निर्माण करपाचे यत्न आंतरराष्ट्रीय समुदायान चालू दवरप गरजेचें आसा अशें जयशंकर हांणी अधोरेखीत केलें. Our largest oil supplier, little less than 40%, is Russia. Our largest gas supplier is the United States. And that was not the case till the 28th of February of this year. The main supplier was Qatar. So what is happening is the world is also de-risking on the region. People are looking for alternative energy sources and saying, okay, I'm prepared to buy at longer distance, maybe at a higher cost, but there is a greater security about it, predictability about it. So what I see in a way is that the global energy scenario will fundamentally change after this. आखाती वाठारांतल्या बदलत्या दर्या सुरक्षा परिस्थितीच्या फाटभुंयेर भारतीय खलाशांच्या सुरक्षितते खातीर सरकार खूब सतर्क आसा. संघर्शग्रस्त वाठारांनी वचपी भारतीय आनी परकी ध्वज आशिल्ल्या जहाजांचेर आशिल्ल्या सगळ्या भारतीय खलाशांक जहाज येरादारी महासंचालन मंत्रालयान अत्यंत सावधगिरी आनी सतर्कता बाळगुपाचे सल्लो निवेदनात दिला. तशेंच जहाज चालक, जहाज वेवस्थापक आनी जहाज कंपनीक सक्षम आंतरराष्ट्रीय अधिकाऱ्यांच्या सध्याच्या दर्या सुरक्षा नेमांक आनी मार्गदर्शक तत्वांक खरपणान पाळो दिवपाक सांगलां. आयसीसी बायला T20 क्रिकेट विश्वचषकाच्या 10व्या आवृत्तीक आज सावन सुरवात जाता. स्पर्धेच्या सलामीच्या खेळांत यजमान इंग्लंड श्रीलंके आड बर्मिंगहॅमांतल्या एजबेस्टन हांगा खेळटलो. काल रातीं मेक्सिको सिटींत एका भव्य उक्तावण सुवाळ्या उपरांत फिफा विश्वचषक 2026ची सुरवात जाली. सलामीच्या सामन्यांत सहयजमान मेक्सिकोन दक्षिण आफ्रिकेचो 2-0 असो पराभव केलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, कर्नाटक दर्यादेग, केरळ आनी माहे हांगा कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. ईशान्य भारत, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड, ओडिशा, तमिळनाडू, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगाय मध्यम ते चड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो.
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयजच्यान उत्तराखंडाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर वतलीं. खुबशी प्रमुख अर्थवेवस्था अनिश्चितता आनी अर्थीक आव्हानांचो फुडो करता आसतना भारताची प्रगती गाथा जगाक प्रेरणा दीत आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. आसाम नागालँड शिमेर कच्चे तेल आनी सैमीक वायू सोदून काडपा खातीर आनी उत्पादन करपा खातीर केंद्र सरकार आनी आसाम आनी नागालँड सरकारा मदीं त्रिपक्षीय समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जाली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.